त्यांचो डिमांड 30 रुपया पळय ते 10 रुपया करचे म्हणून पडते आणि त्यांची आता आयतारा त्यांच्यानी मागणी हे केलं ते मिटींग आपयला मिटींग आपयला 5 म्हणजे सो त्यांची डिमांड फुलफील जातले चोडण करायचे 10 रुपये मेळटले तांकां टिकेट पळया न्हू आमी कितें डिसिजन घेवपाक जाय ते घेतले सरकार ते डिसिजन कितें घेवपाक जाय ते घेतले आतां आयज परतून एक रोरो फेरी ब्रेकडावन जाल्या कितें आसतलें सांगूंक शकना सो तेजे ह्या ऑप्शन दवरले आनी फेरीज थंयसर आसा स्टँड बाय आसा त्यांका सर परमनंट सोल्युशन हो काय ना कित्याक आतां 1 वीक जालो स्टार्ट जाले रोरो फेरी आनी नाव तेंची परते परते इशू कितें ना कितें जायत आहा चालू सीएमाचें इंटरव्हेन्शन घेतलें तुमी सीएम कितें सजेस्ट करपाक जाय तें केलां सजेस्ट सांगलेलें आसा आमकां थोडोसो टायम दिवपाकूय जाय तांकांय बी पूण प्रत्येक इलेक्शनाक तांकां ब्रिजाचो आश्वासन दिता पूण तुमच्या काळान ब्रिजाचो ब्रीज जातलें तुमच्या टेनरान जातले जातलें आयतारा दीस मिटिंगेक बीन आपयल्यार बीन ते बीन ना ताका आमी सगळे गोश्टी कन्वे केल्ले आसा आतां ते कित्याक नांवें देन ते आपयता कित्याकूय जाल्यार ते कितें वाचपाची गरज ना तुमी भागाकडेन जावचें ना